बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 30 आणि 3 20 आणि 7 वोळ आमकां 22 वोळ आमकां सांगता तुजी दया आमचेर आसो सर्वेस्परा कित्याक तुजे दवरता आमचो बरवसो. आमचो बरवसो आमी आमच्या देवाते सदांच थीर दवरूंक आशेताव आनी देवान आमकां दाखोवच्या वाटेन आमी समकोंक आशेताव. ती आशा ह्या पोळ्यार आमी आमच्या सोम्या मुखार दवरया. बोबोवी सक्रामेंतांत सोम्याक आमी स्वागत करून ताका आमी महिमा दिव्या गावये हिंदी गीत दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. आमच्या गायनाच्या बुकांत कोंकणी गायनाच्या बुकांत दैवीक गायना गीत संको ये 30 पान संको 30 आणि 4 पेज नंबर 34 हिम नंबर A30. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. जो मेरी आवाज सुन द्वार अपना खोल दे. जो मेरी आवाज सुन द्वार अपना खोल दे. मैं बिठाऊंगा उसे पास अपने प्यार से. मैं बिठाऊंगा उसे पास अपने प्यार से. ओ दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. ओ दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. जो मैं और तू यहाँ मिल के एक हो जाएंगे. आज मैं और तू यहाँ मिल के एक हो जाएंगे. साथ भोजन भी करे प्यार से बस प्यार से. साथ भोजन भी करे प्यार से बस प्यार से. ओ दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. मैं आ गया तेरे द्वार पे. मैं आ गया तेरे द्वार पे. हालेलुया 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 हालेलुया. Sumia Jesu ya bopo sacramentant tu खरोच हजर आसाय. तुझे हजरपण ओळखून घेवन दिंबेर पडोवन तुका नमान करूंक
तुका अर्गा होगळाप दिवन तुजी स्तुती गावंक तुका वाखाणूक तुजे ते कृपेचें जिवीत जियोंक तूं आमकां फाव करताय. हर एका दिसा तुज्या समोर आमी येता आसतना तुजे तावन ती दैवीक सकत आमचे तूं वळाशी करताय. तुजो मोग आमच्या काळजांत वतून आमकां तूं दृढ करताय, थीर करताय. आमचो अस्कत भावार्थ तूं घट करताय. एक नवो बरवसो तुजे थंय आमकां उदेसो करताय. ह्या बसो समया तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वाखणता, तुका आमी वंदिता. आमची जबाब समया तुका हांव आराधन करता. समया तुका वरदान करता. म्हज्या समया आनी म्हज्या देवा, समया तुका हांव आराधन करता. म्हज्या सोडवोनदारा, समया तुका हांव आराधन करता. म्हज्या बाचावे, समया तुका हांव आराधन करता. म्हज्या तारोका, समया तुका हांव आराधन करता. म्हज्या बऱ्या गवळ्या, समया तुका हांव आराधन करता. म्हज्या मोगाळ इश्टा, समया तुका हांव आराधन करता. म्हाका जिवीत दिवच्या जिव्या उंड्या, समया तुका हांव आराधन करता. म्हजे मागणे सदांच आयकोवच्या, समया तुका आराधन करता. म्हजी पातकां सदांच बक्षितल्या, समया तुका हांव आराधन करता. म्हजे लागीं तुजे दैवीक उतर उलयतल्या, समया तुका हांव आराधन करता. म्हज्या दयाळ मुनसुबदारा, समया तुका हांव आराधन करता. मुगाच्या भावनो भयणीनो, गेल्या त्या हप्त्यांत हांव सेमिनरिस्तांक रेते दिवच्या खातीर मैसूर पावलोलो. कॉलेज करचे भुरगे रेतीर थंयसर आसलेली आनी रेतीरे वेळार सबार भुरगे म्हाका मेळोवंक आयले. तांच्या काळजांत आसलेले थोडे सवालां घेवन या कितें क्लॅरिटी तांकां जाय आसली त्या विशयांत इल्लें डिस्कस करचे खातीर. आनी हर एकल्यांनी आयलेल्या वेळार एक सवाल विचारचें आसलें, देवाक आमी कशें आयकुचें गे म्हणून. कित्याक तांकां शिकोवन दिता आसतना देवाच्या आपोवण विशयांत हांवें तांकां सांगिल्लें, देव आमकां आपयता आसतना तस्सो पयले मेट काडटा, तस्सो आमकां आपोवंक ताची ती विसोव जावन आसा. एक वर्तें देणें देवान आमकां दिवचें तें म्हणून सांगले उपरांत तांच्या मतींत एक सवाल उदेले जावन आसा, देव आमकां खरेंच आपयता गी ना गी म्हणलें कशें समजून घेवचें. तो आपयता आसतना ताका आमी कशें आयकुचें. सबारपुटी ह्या विशयांत एक घुस्पोट गोंदळ ज्या मतींत उदेता. नीज जावन देवान म्हाका आपयलां गी, हांव सारक्या वाटेन चलोवन आसा गी, या ही विसोन म्हजीच जावन आसा गी. असली सबार सवालां तांच्या मतींत आसली. तांणी येवन विचारली आनी ताका तांणी जाप जोडली. जावंक पुरो मोगाच्या भावा भयणीनो, सबारपुटी आमच्या मतींत अशे सवाल उदेता. आमी मागण्याक आयिल्ल्या वेळार, आराधनाक आयिल्ल्या वेळार सबारपुटी आमी देवा लागीं उलयता. आमच्या काळजांत कितें आसा तें आमी देवा लागीं सांगता आनी देव आमकां खंडीसून आयकता. आमच्या मागण्याक तो फळ दिता, तो आमकां जाप दिता म्हूण आमी फाटीं येता, बरवसता. पूण सबारपुटी मोगाच्या भावा भयणीनो, आमचे मागणे जिवीत आमी देवान आमचे लागीं उलयता आसतना ताका आयकुच्यान ती एक आटापून आसा. थंय एक व्हडलो वांटो आसा म्हणलें आमी विसरता. आज ह्या विशयांत मोगाच्या भावा भयणीनो आमी थोडे संगती समजोवंक प्रयत्न करया. आमच्या काळजांत हर एकल्यांक आशा आसा की हांवें देवाचो ताळो आयका जाय. देव म्हजे लागीं उलयता आसतना
तो कितें म्हाका सांगूंक आशा येता तें हांवें समजून घेजय म्हणली एक आशा आसा, पूण सबारपुटी आमी समजूंक शकना. सामुएलाचो पयलो ग्रंथ आमी काडलो जाल्यार अवस्वर 3 पयली वळ आमकां सांगता. बुक ऑफ फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 3 वर्स 1. थंयसर मोगाच्या भाव भयणीनो, सामुएलाच्या ह्या ग्रंथांत पवित्र पुस्तक आमकां उल्लेख करता की त्या दिसांनी सर्वेस्पराचें उतर चडशें आयकोंक मेळनातलें म्हणून, आनी दर्शनां अप्रूप आसलीं. ते दीस खंयचे सामुएल भुरग्याक देवान आपयिल्लें, नांवान आपयिल्लें, सामुएल सामुएल म्हणून ताचो उल्लेख सांगतना थंयसर सांगल्या त्या दिसांनी थंयसर सर्वेस्पराचें उतर चडशें आयकोंक मेळनातलें म्हणून. मोगाच्या भाव भयणीनो, कित्याक म्हळ्यार हांगासर देव उलयनातलो म्हणून अर्थ न्ही. देव उलयतालो, देव आपयतलो, पूण मोगाच्या भाव भयणीनो, मनशाचे कान देवाक आयकोंक तयार नातले, त्या आदीकून आयकोंक मेळनातले म्हूण थंयसर आमी समजत. हांव एक इंग्लीश बरयणार आमकां सांगता, गॉड नेवर स्टॉप स्पीकिंग. देव केदेंच उलोवचें रावयना. Even when society or church appears spiritually dull. जावंक पुरो सबारपुटी आमकां एक मागण्यांत आसक्त ना जावंक म्हूण दिसोंक पुरो, एक कितें मागण्याक आयलो म्हळ्यार एक बोर जाल्ल्या बरें दिसोंक पुरो. या आमी मिसाक वेताना या मिसाक वचत गे नाका अशें एक चिंतपा येवंक पुरो. डल आमच्या मतींत एक भोगता आसतना त्या संदर्भारय देव आमचे लागीं उलयता म्हणटा तो. What is often lacking is not God's voice, but the ability to recognize His voice and listen. कितें उणेपण ते दिसून येता गे म्हळ्यार देवान आमच्यान उलोवच्यान उणेपण न्ही, बगार आमी ताचो ताळो पारकून ताका आयकोवच्यांत उणेपण असकत काय आमचें दिसून येता. ह्या दिशेन मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमी आयकोवचें देवाचें उतर प्रत्येक जावन आयच्या पयला वचपाचें उतर आमकां स्पश्ट कळीत करता की देव आमचे लागीं उलयता आसतना तसो पयले मेट करता. गॉड टेक्स इनिशिएटीव टू स्पीक टू अस. आमी ताका लागीं उलय म्हूण सांगिल्ल्या उपरांत म्हूण न्ही, मागीर न्ही, या आमी ताच्या लागीं उलयल्या उपरांत न्ही, तसो पयले मेट काडून तो आमचे लागीं उलयता. त्या भुरग्या सामुएलान पळया थंयसर त्या तेंपलांत सांगली ती उतरां ताच्या गुरून ताका शिकोवन दिल्ल्या प्रमाणे उलय सोम्या, उलय सोम्या म्हूण तो म्हणटा, आयकता तुजो साकर, उलय सोम्या. पयलें तुवें उलय जय, हांवें तुज्या लागीं उलोवच्या पयलेंच तुवें म्हज्या लागीं उलय जय म्हणलें. तें एक चिंता मोगाच्या भाव भयणीनो थंयसर आमकां पळोवंक मेळटा. हेब्रेवां बरयलें पत्र आमी काडलो जाल्यार अवस्वर 1 पयली आनी दुसरी वळ आमकां सांगता, आदी मागां सबार तरांनी देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो म्हणून, आनी शेवटच्या काळार तो आमचे लागीं ताच्या एकल्याच पुता मुखांतर उलयला. वय मोगाच्या भाव भयणीनो, देव सबार तरांनी सबार रितींनी आमचे लागीं उलोवनूच आसता. आमकां ताच्या भुरग्यांक ताचो संदेश दिवनूच आसता, जिविताची वाट तो आमकां दाखोवनूच आसता, पूण आमी ताका आयकोंक तयार आसची गरज आसा. दुसरें मोगाच्या भाव भयणीनो, उलयल्लें देव उलयता आसतना ताका ताचें उतर आमी आयकल्ल्या वरवीं आमचो भावार्थ घट जाता, आमचो भावार्थीर जाता. जर ताका आमी आयकना आमी भावार्थान घट जायना. रोमाकारां बरयलें पत्र अवस्वर 10-17 वळ सांगता, संदेश आयकल्ल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता म्हणून. संदेश आमी आयकल्ल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता. मग भावार्थान आमी सदांच घट उरा जाय, थीर उरा जाय, तर ताचो संदेश ताचो ताळो आमी आयकूंक सदांच तयार आसूंक जाय. आमच्या पवित्र सभेची शिकोवन कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च नंबर 2567 आमकां सांगता, प्रेयर इज फर्स्ट ऑफ ऑल लिसनिंग टू गॉड हू स्पीक्स टू अस. मागणें म्हळ्यार पयल्यान पयलें आमी देवाक आयकोवचें जावन आसा म्हणटा. आमी देवा लागीं उलोवचें तें दुसरें. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी मागणें एक आमी देवा लागीं उलोवचें म्हणल्यार बरी, तेंच मागणें म्हणल्यार बरी करून घेतलां, पूण देवाक आमकां आमचे लागीं उलोवंक अवकाश कर दिवचें सबारपुटी आमी
तांतूं आमी फाटीं सरता. दुसरें मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमकां देवाची उतर सांगता, आयकोवचें देवाक खाली अप्रूप न्ही, या कैंगी एक पुटी न्ही. ही एक सुखचिंता मोगाच्या आमच्या मतीन आसूंक पुरो. कैंगी अप्रूप आमी आयकल्यार पुरो म्हणून. पूण देवाचें उतर आमकां स्पश्ट कळीत करता की अप्रूप न्ही, दिसपट तें हांवें आयकोवची गरज आसा. ते समेल असो पयलो ग्रंथ आमी काडल्यार आवाजवर 3:19 वळ आमकां सांगता, ताचें एकच एक उतर ताणें निर्फळ जावंक दिलें ना म्हणून. भुरग्या प्रायस सरस्पो देवान देव ताचे लागीं उलयतना ताचें काळीज उक्तें करून उलय, सौम्य आयकता, तुजो साकोर म्हूण ताणें सांगलेलें. पूण तितले हेरस तो रावोंक ना म्हणटा देवाचें उतर. ताच्या वाडा वळीन तो मुखार वेता आसतना सदांच देवाचें उतर आयकोवच्याक तो आयतो जालो तयार आसलो. मात्र एकच एक उतर निर्फळ जावंक ताणें दिलें ना. आनी ह्या खातीर पयत पुस्तक आमकां पोरण्या सुर्ला तशें नव्या सुर्ला साबार कडेन उलो दिता. ताचें उतर, देवाचें उतर आमी आयकोवच्याक. द्वितीय पुस्तक 6 सांगता, आयक इस्रायेला, आयक इस्रायेला, सर्वेस्पो तुजो देव, ताका तूं आयक म्हूण लोकांक थंयसर उलो दिलेलो आसा. किर्तन 9:5 7 वळीन 8 वळीन आमी वाचता, आज सर्वेस्पराचो थाळो तुका आयकत जाल्यार तुमची काळजां तुमी धारून करिनाकात म्हणटा. पळय मोगाचे भाव भयणीनो, कितलें महत्वाचें जावन आसा आमी देवाक आयकोवंक. मोरये मायेन तेंच केलें. गब्रियल बडव्यान तिका बरी खबर हाडलेल्या वेळार सुरवेत तिका समजोवना देव कितें तिच्या जिवितांत आशिता म्हणून. पूण सारकी समजून घेतलीच ती म्हणाली, अबळे हांव सर्वेस्पराची साकण जावन आसा, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं. तशेंच मोगाचें आमी पळयता, जेजू आमकां सांगता, जो संवंदर 8 20 आनी 8 वळींत, म्हजेस्तकी हांव कांयच करिना, म्हज्या बापान म्हाका सांगलां तेंच हांव उलयतां. जेजूची शिकवण मोगाच्या भावा भयणीनो आमी वांजेलान वाचता आसतना जेजू सांगता, म्हाका कितें जाय तें उलयना, कितें म्हाका म्हजो बाप सांगता तें हांव उलयतां. म्हळ्यार कितें बापान म्हाका सांगलां तें उलयजें तर पयल्यान पयलें हांवें बापाक आयकोवची गरज आसा. तर मोगाच्या भावा भयणीनो, साबार पुटी आमी जाणा आमच्या जिवितांत आमकां देवाक आयकोवंक मौन आसा तरी आमकां विविध तरांचे अडखळ येतात, ऑब्स्टेकल्स येतात, ताळणी येतात, तेंत सवाय येतात, आमची खुशी करूंक एक वडणी येता. आनी ह्या संदर्भात मोगाच्या भावा भयणीनो आमी समजून घेवचें, ती आमची अस्कत काय आमी सोम्या समर्पण दिवचें. जेदवा कितें सोम्याचो थाळो आयकोवंक आमकां सोडिना, जे संगती आमी वळखून घेवन सोम्याक समर्पण दिता, सोमेस मोगाच्या भावा भयणीनो आमकां ताचो थाळो आयकोवच्या बळवंत करता. किर्तन 40 आनी 14 वळ आमकां सांगता, शांत राव आनी जाणा जा, हांव सर्वेस्पो तुजो देव जावन आसा. आमचो देव सर्वेस्पोर, ताका वळखून घेवन तो म्हजे लागीं उलोवंक आशेता म्हूण वळखून घेवन ताका आमी आयकोवच्याक आमची सगळी कितें सकयल अस्कत काय आसा, उणेपण आसा, कितें सकयल सोम्याचो तो थाळो आयकोवंक आमकां सोडिना, हर एक ह्या वेळार सोम्या समोर आमी दवरया. त्या भुरग्या सामुएलान जशें टेंपलांत देवळांत मागलें, उलय सोम्या, आयकता तुजो साकोर म्हूण ह्या वेळी सोम्याक आमचे काळीज उक्तें करून आमी सांगया, माताडू देवा ना निन्न आलिसुवे, ना निन्न आलिसुवे. ಮಾತಾಡು ದೇವ ನಾ ನಿನ್ನ ಆಲಿಸುವೆ. ಮಾತಾಡು ದೇವ ನಾ ನಿನ್ನ ಆಲಿಸುವೆ. ಮಾತಾಡು ದೇವ ನಾ ನಿನ್ನ ಆಲಿಸುವೆ. ಮಾತಾಡು ದೇವ ನಾ ನಿನ್ನ ಆಲಿಸುವೆ.
ನೀನೇ ಸತ್ಯ ಮಾತಾಡು ದೇವ ನೀನೇ ನಿತ್ಯ ಮಾತಾಡು ದೇವ ನೀನೇ ಸ್ವರ್ಗ ಮಾತಾಡು ದೇವ ನೀನೇ ಸರ್ವ ಮಾತಾಡು ದೇವ ಮಾತಾಡು ದೇವ ಮಾತಾಡು ದೇವ ನಾನಿನ್ನ ಆಲಿಸುವೆ ಮಾತಾಡು ದೇವ ಮಾತಾಡು ದೇವ ನಾನಿನ್ನ ಆಲಿಸುವೆ Munnya buku Awas berbicara 20 olam ka sangta. Book of Proverbs chapter 4 verse 20. Muja putra muja utrang khandi. Muja putra muja utrang tu cheat di. Te tuja dolya mukle pois kari nakha. Tuja kalza bithar ti dawor. Kitak zanka di belta tanka di chivite. त्यांच्या सगळ्या कुडीक ती बोलायकी ನೀನೇ ಶಾಂತಿ ಮಾತಾಡು ದೇವ ನೀನೇ ಜ್ಯೋತಿ ಮಾತಾಡು ದೇವ ನೀನೇ ಶಕ್ತಿ ಮಾತಾಡು ದೇವ ನೀನೇ ಮುಕ್ತಿ ಮಾತಾಡು ದೇವ ಮಾತಾಡು ದೇವ ಮಾತಾಡು ದೇವ ನಾನಿನ್ನ ಆಲಿಸುವೆ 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 ನಾನಿನ್ನ ಆಲಿಸುವೆ ನಾನಿನ್ನ ಆಲಿಸುವೆ सुम्या कमी ऐकोंकू ताच्या उतरा कमी पाळो दिवंक ताची कृपा ह्या वेळा मागता आसतना प्रत्येक जावन आमची सवते सवा गरजो कितें आसात काळजाचे अत्रे कितें आसा सकडी ह्या वेळी सुम्या कमी भेटया आमच्या मदें जल्म दिवस आचरण करच्या सर भाव भयणी पासत आज आमी प्रत्येक जावन अर्गां दिता हांव ताचे पासत मागता हांव आज जल्म दिवस संभ्रमता रोशन सिक्वेरा पेरमुदे 70 आणि 7 वर्षां जल्मा दिवस संभ्रमता लिल्ली डिसोजा मियार जल्मा दिवस संभ्रमता संतेकाटे तावनू वेलंका तावरो तशेंच विजयडका तावनू प्रिन्स विवन पिंटो हांकां आमी आयच्या दिसाचे सुभाशय पटेज जावं देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचेर आमी मागता हांव काजरा सुवाशेक दिसा संभ्रमतात प्रितेश आनी डिना डिसोजा तशेंच किरण आनी रेश्मा पिंटो दुसऱ्या वर्साचो काजरा सुवाशीक वर्सा संभ्रमता सामसन आनी रेनिटा तशेंच ज्योती लोबो आनी अश्विन रॉड्रिगस हे आमच्या भाव भयणीक तांच्या काजराच्या दिसाचो संभ्रम चलयता आसतना आमी उल्हास पटयता तांच्या कुटुंबाचेर देवाची विस्नार आशिर्वाद आज आमी मागता सभाज जनांगसर आमकां अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा तांकां लाभलेल्या सर कृपे देण्या पासत प्रत्येक जावन कुटुंबा जिवितांत देवान उतरल्या सर आशिर्वादा पासत आज अर्गां दिता मनोज रायन कटील तावनू तशेंच अर्गां पटयता बेबी मनल आंद्रिया फेर्नांडीस ताच्या पयल्या जल्मा दिसाच्या संदर्भार ग्लाडसन प्रिया फेर्नांडीस तशेंच गॅविन प्रिन्स फेर्नांडीस आज अर्गां दितात तांकां लाभल्या सर बरेपणा पासत अर्गां पटयता बेंगलोर तावन जूड लेस्ली डिसिल्वा
ವಸಂತನಿ ಮರಿಟಾ ಫೆರ್ನಾಂಡಿಸ್ ಅನಿ ಕುಟುಂಬ ಬೆಂಗಳೂರು ತಾವನು ತಂಗಲ ಬಲ ಬರಪನ ಸೋದರಗಾನಿ ತಾದ ಪ್ರೀಮಾ ಜ್ಯೋತಿ ಬೆನ್ನಿಸ್ तशें सुचित्रा ओलिवेरा अर्गांदिता देवान केल्या सर बरेपणा पासत तांचे सगळे मेळोवन सोम्यान आमकां दिल्ल्या सर कृपेदना पासत आमी अर्गां दिवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू गाणी होगलाप तुका सुम्या जेजू. सभास जणी आमकां मागोवंक सांगलेलें आसा, मागणी आमी बसयल्लीं आसात. तांचो ह्या वेळी आमी प्रत्येक जण उडास करया. 15 तारखेर हांगासर कन्नडा रेतीर आसा नव्या वर्साची पयली कन्नडा रेतीर त्या रेतीरेन भाग घेवच्या. तशें रेती दिवंक घेवच्या ब्रदर अमृतराज, तशेंच दैवीक लोर तिरुमंदिराचे सर याजाक सक्तांक आमी सोम्याक आमी समर्पण दिवया. आज प्रत्येक जण आमकां हांगासर मागोवंक सांगलेलें आसा. निखिल पिंटो दुबय ताच्या थंयसर पासत, तशेंच जेनेविव डी सिल्वान मागोवंक सांगलेलें आसा. रेक्टल ट्युमर तावन भलायकी मेळचे पासत, तशेंच फेरात तावन एका स्पेशल इंटेंशन बसोवन एकल्यान मागोवंक सांगलेलें आसा. तशेंच आमकां कोणें मागोवंक सांगला, मागणी आमी बसयला, तांचो उडास काडून तांचे पासत आमी मागया. आयकमचें प्रार्थन येसुम्या, आयकमचें प्रार्थना सुम्या. आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या उडास कडून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. प्रत्येक जण आज आमी मागता देवादीन हिलारी डिकॉस्टा, देवादीन जाल्ल्या कुटुंबा सणांक उडास कडून पुलगत्यात्म उडास कडून मागोवंक सांगला. शांती नोरोन्ना आनी कुटुंब मागता आमी देवादीन विन्सेंट मार्ता, कुटुंबांत अंतरल्या उडास कडून मागणी आसा. तांजेलो तावनू आयरीन अंद्रादे मागता आमी देवादीन लुईस आनी फुटादो कुटुंबांत अंतरल्यासो मुल्की तावनू सिंथिया लुईस मागणी जाता. तशेंच मागता आमी देवादीन एंथनी केविन लोबो, देवादीन मेरी सल्डाना, देवादीन जाल्या कुटुंबा सणां खातीर मागणी जाता. विवियन लॉयड वेगस मागता आमी देवादीन विक्टर मेंडोन्सा आनी जोसेफीन मेंडोन्सा, देवादीन हेनरी डिमेल्लो, देवादीन गॅस्पर मोंतेरो ताच्या जल्मदिसाच्या उडासाक मागता आमी देवादीन आसुंता मारिया डिसोजा हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्वांक सोम्या समोर दवरून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. ससनाचो विशय दी तांकां ही सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे फंकोदी समाधानान ते विशय घेवन दीत. आमेन. सरल्या सोमेश बवर त्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दीत. आमेन. सोम्या मुखार आमकां समी कालती करुया, ताचे आशिर्वाद आमी स्वीकार करया. म्हजें नांव डायन पिंटो, हांव मुकामार फिरगजी तावन आयलां. काल न्ही पोर सांजेर हांवें सांगलें म्हाका 4th स्टेज लंग कॅन्सर आसा म्हणून. ते म्हणसर आसा ना म्हूण सांगूंक म्हाका जायना. आनी काल सांजेर म्हणसर म्हाका ब्रिथींग प्रॉब्लेम जाता आहले. काल सांजेर ते इन्नर हिलींग जाल्ल्या उपरांत म्हजे ब्रिथींग प्रॉब्लेम 100% रावला. आतां म्हणजे म्हळ्यार एकदम फ्री आसा, हार्टान कांय प्रॉब्लेम ना, फूल फ्री आसा. देखून हांव देवाक अर्गां दितां. प्रेज दी लॉर्ड. हालेलुया. थँक यू जीसस. हालेलुया. म्हजें नांव जॉर्ज डिसोजा, इंडियन एक्सप्रेस पब्लिकेशनांत काम करता आसलो. हांवें बेंगुराचे असम्पशन इगर्ज, आमची राजाजनगर असम्पशन इगर्ज आमकां. हांव 60 वर्सां तरी बेंगुरूच आसा. मागीर कितें म्हळ्यार म्हज्या कानाक सम आयकनासलें. ते डॉक्टरा कडेन गेल्ल्याक तुवें मिशन घालिचें म्हणालो. मागीर दोळ्याक उजवो दोळो दिसनासलो. ताका दोळ्याक गेल्यार तुवें ऑपरेशन करिचें न्ही जाल्यार तुका बारी तोंदरे आसात म्हणालो. हांगा आयिल्ल्या मागीर खंयच्याक हे गांवाक आयिल्लो न्ही, एक रिट्रीटाक येया म्हणून आयिल्लो. म्हाका आतां बरें आयकता आनी म्हजो बरो दोळो ह्या दोळ्या बरीच दिसता. ते देवाक अर्गां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 म्हजें नांव सिंथिया फेर्नांडीस, बेलतांगडी वाराड्याच्या नाळा फिरगजे तावन आयिल्लें हांव. संतानमय शारोतीनी आमची. आनी SVD पाद्रावाडींत आमची इगर्ज
इगर्जेन आमकां विगार आनी पुरो आमची सेवा करना आसात. त्या खातीर धन्या देवाक अर्गां दिता. तशेंच हांव आयिल्लें म्हज्या बाया खातीर आयिल्ली हांव. ती 5 म्हयन्यां खातीर गांवाक आयिल्ली, कित्याक म्हळ्यार येताना व्हीलचॅरा मुखांत आयिल्ली ती फ्लायटार. कांय हुशार नासली, पूण येवन जाल्या उपरांत तिका बरोसो आसलो देवाचेर. पूण तिणें सांगलें रेतीरेक या गो पुता, आमी हुशार जाल्ल्या उपरांत म्हाका एक रेतीरेक वचचें म्हणून. पूण सोनवाराच्या एका रेतीरेक आयिल्ली, पूण ताच्या उपरांत तिका तिच्या काळजान बगलें म्हाका वस्ते रेतीर रिजेत्त म्हणून. पूण तिच्या वत्तायर म्हणून, पूण म्हाकाय देवाच्या देवबिरांतेन म्हणून हांव आयिल्लें आपोवनान तिका. तरी आतां तिची भलायकी मस्त बरी आसा आनी तिका देवाच्या कृपेन देवान भरलां. जेजूची कृपा आनी पवित्रत्म्याची मजत तिचेरी वाडल्या आनी म्हजेरी वाडल्या. आनी म्हाका म्हजी मोत मस्त जडाय भोगताली, कित्याक म्हळ्यार 1000 राटावळी तकलेन दवर नासताली हांव. पूण देवाच्या उतराचेर कितें सकत आसा म्हणून ती कळ्ळी. आमच्या कुटुंबान ती आमकां आशिर्वादांनी भरलां. त्या खातीर हांव ती आशिर्वादां समेस्तां थंय वांटून घेवंक ह्या जाग्यार येवन देवाक अर्गां दिलीं आनी देवाच्या कृपेंत हांव वाडोवन आसा. देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. संतोषान सोम्या मंदिरान जमल्या, गितां गावन मधू तुका हसिता. आमचे तुवे वतल्या सर्देण्या पासून अर्गां भेटयता दिनवाशी काळजां. मैजूर जावचे ना तुजे उपकार, जालाय सोम्या आमचे थंय उदार. काकूत आमचेर भरती दाखयल्या, मोगान तुज्या एक आमकां केला. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देव बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मोगाच्या भावनो भयणीनो, जेदवा आमी खरेंच देवाचो थाळो आयकत हांव, आमी जिविताच्या वाटेंत फुडें सरता. आज पयलें वचप आमकां हो सुसंदेश दिता. जेदवा देवाच्या थाळ्यांत हांव आमी पयस वेता, आमचें जिवीत काळोखान बुडटा. एक इंग्लीश बरयणार म्हणटा, where God is truly listened to, lives are changed, vocations are born, and the church is renewed. खरेंच मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाचो थाळो आमी आयकून ताचे संगी आमी सोमकोंक आज आमी कृपा मागता आसतना, कितें सक्कड आमकां सोम्यातावन पयस वरचे संगती आमच्या जिवितांत आसात ते आमी उडास करया. ह्या आल्तरी समोर आमी दवरया. सोम्या जिविताच्या वाटेन आमकां चलय म्हणून आज आमी सोम्या लागीं मागया. आमची पातकां वळखून बक्षने मागून सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडां दुसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बगेव सदांच अंकवार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत
प्रार्थुया. आज पवित्र सभा बघेवन तूं देवा सहाय्यम पिळ्ळे असो उडास करता, स्मरण करता. आमच्याच तमिळनाडू तावन आयिल्लो एक वर्तो सांत आयल्या वारीस सांत मन प्रचार जाल्लो जावन आसा. ताची मजत आमी भावार्थाक साक्ष जेवच्याक आज मागया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजी पवित्र सभा उजवाडावच्याक बघेवन तूं देवा सहाय्य मग तुज्या रक्षशान जशें ताणें कश्टा मरणांत लेगून जेजूचो पाटलाव केलो, तशें आमकांय ताच्या पावलांनी चलोवन सोम्याच्या कश्टा मरणांत वांटो घेवंक आनी हे परीस आसनाचें सूख भोगूंक पावय म्हूण आमी मागताव. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. साम्युएलाच्या पहिल्या पुस्तकांतलें वाचप. भुरगो साम्युएल एलीच्या नदरेकाल सर्वेस्पराची सेवा करतलो. त्या दिसांनी सर्वेस्पराचें उतर चडशें आयकूंक मेळनातलें आनी दर्शनां अप्रूप आसलीं. एक दीस एली आपल्या सदांच्या सुवातेर न्हिदोन आसलो. ताची दिश्ट मंद जावन आशिल्ली देखून ताका कांयच दिसनातलें. देवाचो दिवो आजून पालवूंक नातलो आनी देवाची सोल्या पेट आसली त्या सर्वेस्पराच्या मंदिरांत साम्युएल न्हिदोन आसलो. तेन्ना सर्वेस्परान उलो केलो, साम्युएल साम्युएल. ताणें जाप दिली, हांव हांगा आसां. आनी तो एलिशी धांवलो आनी ताणें म्हळें, हांव हांगा आसां, तुवें म्हाका आपयलोय? एलीन जाप दिली, हांवें तुका आपोवंक ना, परतून न्हिदोंक वच. तो न्हिदोंक गेलो. परतून सर्वेस्परान उलो केलो, साम्युएल साम्युएल. तो उठलो आनी एलिशी वचून ताणें म्हळें, हांव हांगा आसां, तुवें म्हाका आपयलोय? पूण ताणें जाप दिली, म्हज्या पुता, हांवें तुका आपोवंक ना, परतून न्हिदोंक वच. तेदोळ पर्यंत साम्युएल सर्वेस्पराची वळख नातली आनी सर्वेस्परान आपलें उतर ताका तेदोळ पर्यंत कळीत करूंक नातलें. सर्वेस्परान परतून तिसरे फावटी साम्युएलाक उलो केलो. तो उठलो आनी एलिशी वचून ताणें म्हळें, हांव हांगा आसां, तुवें म्हाका आपयलोय? सर्वेस्परान भुरग्याक आपयता म्हूण तेन्ना एलीक समजलें. देखून ताणें साम्युएलाक म्हळें, न्हिदोंक वच आनी तो तुका परतून उलो करीत जाल्यार जाप दी. उलय सर्वेस्परा, कित्याक तुजो सेवक आयकता. साम्युएल आपल्या जाग्यार न्हिदोंक गेलो. सर्वेस्पर येवन ताजेशी उबे रावलो आनी आदले परीस ताणें उलो केलो, साम्युएल साम्युएल. साम्युएलान जाप दिली, उलय सर्वेस्परा, तुजो सेवक आयकता. साम्युएल वाडलो आनी सर्वेस्पर ताजे सोव्या आसलो आनी ताची एकच एक उतर निर्पोळ जावंक ताणें दिलें ना. अशी सगळी इस्रायल प्रजा दान तावन बेर्शेबा पर्यंत साम्युएल सर्वेस्पराचो खरो प्रवादी म्हूण वळखून घेवंक लागली. देवाचें उतरें. देवाचे वळपकार. श्लोक. आबळे तुजी खोशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. आशेवन आशेन सर्वेस्पराक वाट हांव पळयतलो. ताणें म्हजेर बागवून दिश्ट घाली, म्हजे उल्याक खान दिले. जो कोण सर्वेस्पराचेर आपलो विस्वास ठेवता आनी बोंब्या कुशीन परतना वा कुर्ड्या देवाक भेटलेल्या संगी मेळना, तो खरोच बागी. श्लोक. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. यज्ञ आनी बेटोवणी तुका नाका जाली, पूण तुज्या उतराक म्हजे खान उक्ते केले. होम आनी दोश परिहार बलयो तुवें मागोवंक नाय. तेन्ना आबळे हांव येतां म्हळें हांवें. श्लोक. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. शास्त्राच्या ग्रंथ कोवळ्यान म्हजे विशीं सांगिल्लें आसा, देवा म्हज्या तुजी खुशी करूंक
म्हाका संतोश तुजें धर्मशास्त्र म्हज्या अंतस्करणांत रोबन आसा. श्लोक. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. तुजे सोडवणेची बरी खबर व्हडले सभेंत हांवें परगट केल्या. म्हजें तोंड हांवें दांपून दवरचो ना. हें तूं बरो जाणाय सर्वेस्परा. श्लोक. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. उद्गार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. म्हज्यो शेळयो म्हजो ताळो आयकतात म्हणटा सर्वेस्पर, आनी हांव तांकां वळखतां आनी तो म्हजो पटलाव करतात. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सरपरिदा देवा तुझे शुभ वर्तमान फवत बरी परगटशाक म्हजे काळीस म्हजे वोंड तूं निर्मूळ कर. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. समर्का परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुम्य. जेजू सिनागोगांतलो बायसन वेतर सिमांवच्या आनी आंद्रेच्या घरा गेलो. जाकोब आनी जुआंव ताचे सांगात आसले. सिमांवची सासू माय तापा न्हिदल्ली. जेजू थंय पावतस तांणी ताका तिचे विशयांतली खबर दिली. तो तिचे सरशीन गेलो आनी तिचो हात धरून तिका उठयली. तेच घडये तिचो ताप सुटलो आनी ती तांची सेवा करूंक लागली. सांज जावन दीस भरतस समेस्त पिडेस्तांक आनी देवसार लागिल्ल्यांक लोकांन जेजू सरशी हाडली. सगळे शहरच त्या घराच्या दरवट्या लागीं जमो जाल्ले. थरावळ पिडयनी कश्टतल्यांक जेजून गूण केली. सबार देवसार दवडायले, पूण तो कोण म्हूण ते देवसार जानासले देखून तांकां ताणें उलोवंक सोडलें ना. दुसऱ्या दिसा उजवाडच्या दीस जेजू उठलो आनी जन नातिल्ल्या एक सुरे सुवातेर वचून थंय मागणें करूंक लागलो. हेणे सिमांव आनी ताचे संगाती ताका सोदून गेले. ताका सोदून काण ते म्हणाले, सक्कडी तुका सोदतात. पूण जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, वचुया आमी लागशिल्ल्या हळ्ळ्यांक आनी शहरांक, थंय हांवें सुवार्ता परगट करी जाय. हेच खातीर हांव आयला. अशें तो आख्ख्या गलिलयांत भोंवून तांच्या सिनागोगांनी सुवार्ता परगट करीत आनी देवसार दवडायत आसलो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. शुभरच्या उतरा वरवीं बक्षुपातका आमची वाडो भावार्थ आमचो. अबळे तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. मगाच्या भावना भयणीनो, डिझर्नमेंट म्हणलो एक शब्द इंग्लिशांत आमी वापरता. ताका कोंकणींत एकच शब्द ना, पूण आमी समजोवचें जाल्यार देव म्हज्या जिवितांत कितें आशेता तें हांवें करूंक फुडें सरचें. देवाची खुशी समजोवंक अत्रेक म्हणून आमी सांगे डिझर्नमेंट. आयच्या वांजेलांत मोगाच्या भावा भयणीनो आमी आयकलें, जेजू ताच्या मिसावांत सबार जाणांक बरें करीत गेलो, पिडा गूण करीत गेलो, देवसा धांवडून गेलो, विविध थरावळ पिडेंत आशिल्ल्यांक ताणें गूण केलें म्हणून आमी आयकलें. पूण ते केल्या उपरांत तो मेट काडटा, एकसुरो जावन एका सुवातेक तो वेता, मागण्यार तो वेळ करसिता. ताचे ते मिसांव कशें ताणें मुखार वरच जाय म्हणल्या विशयांत बापा लागीं ताचो संवाद आसा आनी बाप कितें आशेता तें समजोवन ताच्या उपरांत तो मेट काडटा. आमच्या जिवितांत मोगाच्या बाबून सबार संगतींनी आमी मेतेर जावन आसता. सबार तरेची जबाबदारी आमकां आसता आनी आमच्या जबाबदारींत आमच्या कामांत आमच्या मिसावांत कितें देव आशेता, कशें हांवें म्हजें मिसांव करी जाय, खंयच्या रितीन हांवें फुडें सराक जाय म्हणल्या विशयांत तवळ तवळ आमी देवाक समोर समजोवंक प्रयत्न करिना तर मोगाच्या बाबून आमी खंयचे मिसांव वांगट्या वाटेन वचोवंक या देवान कशें आशेवना त्या रितीन वचोवंक ही साध्यता आसा. आनी आदिकून त्या किर्तनकाराची उतरां बापूरबायचे आबळे तुजी खुशी करूंक हांव आशेतां, हांव अत्रेकतां सर्वेस्परा. बघेवन तूं आगोस्तीन आमकां सांगता, बापूरबायचे उतर म्हणटा, लेट अस लिसन टू द गॉस्पल एज इफ क्रायस्ट हिमसेल्फ स्टूड बिफोर एज म्हणून.
आमी देवाचें उतर आयकत आसतना जेजूस आमच्या मुखार रावून उलयलो म्हणल्यार आमकां एक भोगाप येयलें जाल्यार तो म्हजे लागीं उलोवन आसा, ताची खुशी कितें म्हूण म्हाका तो सांगून आसा, जिविताची वाट तो म्हाका दाखोवन आसा म्हूण समजून आमी जर देवाचें उतर आयकत हांव मोगाच्या बाबडीनो देवाची खुशी आमच्या जिवितांत आमी समजून आमच्या जिवितांत मेटा काडूंक शकता. तर आज तीच कृपा आमी मागया ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार देवसाय पिळ्ळे जाका आमी आज विशेष रितीन मान करता, विशेष तराचे कश्ट ताका अनुभव करूंक मेळ्ळे. तो एक क्रिस्तांव न्हय आशिल्लो, एक ब्राह्मण कुटुंबांत जल्मलो, तो क्रिस्तांव भावार स्विकार करता आनी त्या भावार्था खातीर ताका विशेष तराचे कश्ट दोन मेळ्ळे जाल्यार तो सौम्या खातीर हरयेक सोसून व्हरता, सौम्याक ते भेटयता. सौम्याचो सेवक जावन देवा सहाय म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ तो जावन आसा. लाजरस म्हूण ताका आनी एक नांव म्हूण येते इंग्लीश भाशेन, तें नांव तो स्विकार करता आनी सौम्या खातीर जिवन आपलो जीव तो भेटयता. आमच्या जिवितांत सौम्याचो थाळो आमी आयकून तसो खरेपणी फाटलाव करूंक आज सौम्याचो आदार आमी जोडून घेवया. सीता बापा ओ बुंडो गोवासो ओ सीता बापा ही वायनाची का आमी तुका कान घे तू सर्गीच्या राया आमची ही कानी भेटयता वास्तुका मोगाची. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवचें बलिदान ह्या उंड्या वायना सोवे आमच्या सवत्या सावांनी आमच्या गरजा सोवे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सवे सर पदवेदा दे बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां मागया. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसच्या दावा सरस्पोर म्हणून घे. कनवाळ्या बापा, भगेवंत देवासाया पिळ्ळे तुज्या भगेवंत रक्षसाच्या कश्टा मरणाच्या उडासाक आमी भेटयता ती देणी दयेन मानून घे. ह्या बलिदाना वरवीं ताका आपल्या कश्टा दगदा मदें मेळ्ळें बळ आनी धीर, तशेंच ताचे वरवीं आमकांय सवताळण्या विघ्नां मदें घटाय आनी तिरस्सान मेळो. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे असो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सरस्वती भारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दीन वासुया. वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दीन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भगेवून तूं देवा सहाय पिळ्ळे तुज्या रक्षशान जेजूच्या पावलांनी चलोवन आनी आपले रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. ह्या पोरी तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमच्या असक्कायेंत क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णयेन परजलता. देखून सर्गींच्या देवदूता संगती आमी पृथ्वी निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. दळबारांचो सर्वेस परतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा, करोस तूं पवित्र, तुनसू सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून हे देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस्त मोरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो
तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि खयात, ही म्हजी कूड तुमच्या पासोत समर्पूंची. तेचपरी जवान जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुम्ही सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यान सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमच्या पासोत आनी सुमेस्त मनशा पासोत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. Pavartaso gut pergatuya. जेजू मेलो, जेजू जीवन झाला, जेजू नव्यात येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वनेची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत ठेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रिथुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या बागेवन बापा, पिटर पावल्स आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गाबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरये देवाचे माये सांगाती, बागेवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सोम्याचो ताळो सदांच आयकून तसो पटलाव करूंक सोम्यान शिकयल्या मागण्या मुखांत सर्गींच्या बापाचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडो दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवारे. सर्वेस्परा सर वायटांतले, विघ्नांतले, अनवरांतले आनी कितें आमकां तुजे तावन एकामेकांतावन पयस व्हरता त्या सौर सक्तेंतले संदर्भांतले आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेक तेलाक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कित्यारच वळखी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी ह्या संगसर कुटुंब जावन जमलेले आमकांय सांगताय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या, पूण आमच्या काळजांत आशिल्ल्या भावार्थाचेर आनी सदांच तुज्या मोगांत रावून तुका महिमा दिवंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमी सोमेस्तांक शांती समाधान दिन एकवटान सांबाळ, झोजेताय आनी राजवोर चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगा सो एकवट सो गुर्त जावन सोम्याची शांती एकामेका पाठोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूद कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूद कर.
देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां आशिल्ली दी. सम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी शेकताव आमचे ते जरते आनी कास्तारीन आसाव पूण आमच्या आत्म्याक कुडीक आनी मोतीक भलायकी आनी उक आसाव. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासत संवसारी येवन कुर्सार मरोवन आमकां जिवीत दिल्लो तो. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एकवटार रावचे आमी सर सुभागी. सम्या तुमचे दिवचे म्हाका फावना पूण दिवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर D21 D21. ये मुझा काळजा ये मुझा काळजा जेजू सडवून दारा. ये मुझा काळजांत आनी भिडार थंयसरक जेजू सडवून दारा. तूं सगळोच म्हजो आनी हांव सगळोच तुजो तुका हांव वत्रेता. ये तूं म्हज्या देवानी तूं म्हज्या जिवान राव म्हजे सांगाता. स्वामी म्हणटा म्हजे खातीर आनी शुभ वर्तमानाक पासत आपलो जीव होगडायता तो मनीस आपलो जीव सांबाळटलो. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा भगिवंत देवा सहाय्याम पिळ्ळे तुज्या रक्षसाच्या परबे दिसा तुझे अमोलीक देणे जेजूचे मांस आनी रगत दिनवाशी काळजान आमी आतांच घेतला. ह्या देण्या वरवीं आमच्या जिणेच्या कश्टाकांतामध्ये तुज्या शांतींत आमकां तूं सांबाळ आनी सवतराच्या ताळण्यांचेर तुज्या आदारान आमी जैत वेल्या उपरांत सर्गींच्या आनंदाचो मुकूट घेवंक आमकां व्हर. हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे सरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसोन येयात क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. म्हणून गीत नंबर F13. शेगुणाचे वाटे सुम्या म्हाका सलय कुरपे देण्यान तुज्या आत्मो म्हजो नेट. बेसांव घालून तुजे सदां म्हाका वाग शेळे काळीजे मोगान तुज्या पेट. कश्टांत वासताना जा म्हजो वादार पैन म्हजें करतना दयेन म्हाका तूं राव. सतावार चलतना म्हजे संगी राव अनवारान पडतना सांबाळ म्हाका तूं धर. शेगुणाचे वाटेन सुम्या म्हाका सलय कुरपे देण्यान तुज्या आत्मो म्हजो नेट. बेसांव घालून तुजे सदां म्हाका वागय शेळे काळीजे मोगान तुज्या पेट. मोगाळ पुता सोबे अंपार मोरी आशिर्वादी आमकां. मागीर कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमचे दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.